गेल्या वर्सा प्रमाणे गेल्या वर्सा आमचे टोटल 89 पीठ असले तर गालजीबागा 21 आणि आगोंडा 68 तशीच टोटल एक 9,985 असली तर ह्या वर्सा 231 पीठ झाले जवळजवळ डबलीन झाले मोर देन डबल झाले तर गालजीबागा तितून 43 पीठ आणि आगोंडा 181 असा पीठ तशीच एक 22,976 टोटल एग्स तितून आमची हॅचलिंग जाल्ली आसा ह्या वर्सा 13,512 तर पोरू जाल्ली आमची 8,688 तर ही जवळजवळ डब्बलीन जाल्ली आसा तशेंच अजून आमचे 2 पीठ आगोंडा जावपाचे उरले ते आता मे बी ऑन 3rd and 6th जून ऑफ ह्या म्हयन्यान जावपाचे आसा तशेंच आगोंडा एक पीठ येयलो आसा तोय बीन 12 मेक येयल्लो आसा तोय बीन आता हेच जावपाचो शक्यता आसा मे बी तो 26 जुनाक जातलो ह्या वर्सा जे पळय डब्बल जाला पळय न्ही तेजो तुमकां कित्याक लागून डब्बल जाली अंदाज कितें तुमच्या मतान कितें तेजो एक रिसर्चान आमच्या फायंड आउट केला तर आमी फाटल्या एक 14 वर्सां जी आमी कासो जे फिमेल रिलीज केल्ले तर ते ह्याच बिचीक एट्रॅक्ट जाल्ले अशें समजोवपाक जाय आमी म्हणून ते एक एट्रॅक्ट जाले अशें समजया आनी दुसरें म्हणजे आमचे एक्टिविटीज आहा आमचे जे पेट्रोलिंग आहा डे एंड नायट 24/7 आमचे पेट्रोलिंग आहा आनी विथ इंटरेस्टेड पेट्रोलिंग करता आमी तशेंच आमकां लोकल कम्युनिटी फिशरमॅन हेल्प करता तशेंच ट्युरिस्ट विजीट करता तेवूय हेल्प करता तशेंच आमचे तुमचे सगळे मिडिया आहा तेवूय आमकां हेल्प करता आनी मेन म्हटल्यार खंयचे एक सक्सेस जावपाक मेन म्हणजे एक ते टिमीचो कॅप्टन जबाबदार आसा तितून आमचो डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट अनिकेत नायक सर आनी असिस्टंट कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट सालिलकर सर हेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केल्या ते डेली म्हाजे कडेन अपडेट घेताले तेव्हा आज कितें जालें फाल्यां कितें जालें कितें त्रास आहा जर आमकां कितें जाय जाल्यार ते इमिडिएट आमकां हेल्प करताले जावं हाडून ते आमकां मशिनरी जावं आमकां ते इन्स्ट्रुमेंट पावयताले जेणे करून आमकां सगळ्यांचो टिमीचो आमचो इंट्रस्ट आसलो तेणे करून हे आमकां कासो जी तांतयां आहा ती वाडल्या अशें दिसता आगोंद आनी गालजीबाग कासव संवर्धन केंद्र जे आसा ते बरे पैकी चल्लां त्याच बरोबर RFO राजेश नायक हाच्या मार्गदर्शना खाल जे काम करतात ते बरें काम करतात आनी हांगा कासवाची जी अंडी घालपाक कासव येतात त्यो वर्सान वर्स ताजी मेजॉरिटी जी आसा ती वाडत आसा कारण काही आमी पळयतात की काही अधिकारी आसात ते फक्त पगार मेळपा जाय म्हूण काम करतात जाल्यार काही लोक काळजांतल्यान काम करतात आनी तातूंत भितरलो एक RFO राजेश नायक हाचे गांवच्या लोकांनी अभिनंदन केलां कासवाची पिलां येवची वर्सान वर्स अंडी घालची आनी बऱ्या प्रमाणात ताजी वाड जावची म्हणून ते देखरेख हांगा दवरतात त्याच बरोबर गालजीबाग समुद्र किनार आसा तो इतलो क्लीन आसा आनी बरो आसा ताका लागून पर्यटनूय खूब येता आनी ह्या पर्यटना कडेन कशें वागचें तांकां कशें ट्रीट करचें तांकां कशें सामान घेवचें हे राजेश नायकाच्या इतले बरें कोणूच वागपाक शकना आनी ताणें हांगा बरें ट्रीट केल्लें आसा त्याच बरोबर आमी आयज पळयतात की पर्यावरण म्हूण काही अधिकारी जे आसात ते आमचें पर्यावरण सांबाळनात जाल्यार काही पर्यावरण आमच्या काबार जावपाक लागला शेतान माती घालून शेतां भरोवप व्हडले व्हडले दोंगर भरोवप काबार करप JCB घालून ते नश्ट करप हे मोठ्या प्रमाणान गोंयांत काम चलिल्ल्या कारणान आयज खंय तरी पर्यावरण एक वाटेन सांबाळ्ळें वता जाल्यार दुसरे वाटेन पर्यावरण काबार केल्लें वता ताका लागून काही अधिकाऱ्यांनी हातूंत लक्ष घालचें जे इलिगली दोंगर कातरतात जी शेतां पुरयतात ते बी स्टॉप करचें आनी जें आमचें पर्यावरण आसा तें सांबाळचें कारण आमची हाजी फुडली पिढी येतली ती वेवस्थीत उरची आनी हेल्थी उरची आनी प्रत्येकान आपल्या गोंया बद्दल आपल्या देशा बद्दल अभिमान उरचो अशें काम करचें अशें आतां लोक मागतात त्याच बरोबर RFO राजेश नायक हाकाय बी लोकांनी धन्यवाद केला की ताणें समतोल राखून सगळ्यांक बरी ट्रिटमेंट करून सगळ्यांक बरें ट्रीट करून आपलो जो सरकारी नोकरी आसा ताजो पुरेपूर फायदो लोकांक दिल्लो आसा इन गोवा खातीर दुश्यान प्रभू गांवकार काणकोण